ಸಾದಿಯ ಕಳಸೋ ಪಂದ್ರಾವು ಆಯ್ತಾರ್ ಲಿತುರ್ಜಿ ಜರಾಲ್ ಪ್ರಸ್ತಾವ ಆಸ್ ಪವಿ ಸಭಾ ಸಾದ್ಯ ಕಳಾಚ್ಯಾ ಪಂದ್ರಾವ್ಯಾ ಆಯ್ತಾರಾಚಿ ದೇವಸ್ತುತಿ ಸಂಭ್ರಮತ ಆನೆ ಐಚಿ ವಾಸ್ಪ ಆಮ್ಕ ದೇವಾಚ್ಯಾ ಉತ್ತರಾಚ್ಯ ಮಹತ್ವ ಆಮ್ಚ್ಯಾ ಜಿಣೀನ್ ಸಮಜುಂಕ್ ಉಲೋದಿತ ದೇವಾನ್ ಆಪ್ಲೆ ಉಗಡಾಪನ್ ಪೊರ್ನ್ಯಾ ಸೊಲ್ಯಾಂತ ವಿವಿಧ ಥರಿನ್ ಆನೆ ವಿವಿಧ ಮನುಷ್ಯ ಮುಖಾಂತರ ಕೇಳ पण वेळ काळ भरती जातच आपल्या पुता मुखांतर आपणाचे संपूर्ण उघडापण करचे आम्ही नव्या सोल्यांत वाचतो देवाचे उतर क्रियात्मक आणि दोन धारींच्या तलवारी बरी मनशा जिविताची वरवणी करूंक आणि जिवितांत परिवर्तन देखूंक आमकां प्रेरण आणि तारण जावन आसा आत्मीक जिवीत देवासंगी जियोंक आणि देंवसाराच्या वशांचेर जैत व्हरूंक देवाचे उतर आमच्या वाटेक दिवो जावन आसा देवाच्या उतराचो चड सांगा सोदतल्यांक दैवीक जाणवायेचे भंडार प्राप्त जाता आनी संवसारी संगत्यो पारखूंक आस्पद जाता देखून देवाच्या उतराचें म्हत्व आमच्या जिणेंत समजूंक प्रयत्न करया आनी मरे बरी देवाच्या उतराक खालती मानकान दैवीक प्रेरणान भरलें मनशां जावन जियोंक ह्या संभ्रमांत करपा मागया पयले वाचपाक प्रस्तावन इजाया प्रवादी इज्रायल परचीक आपल्या देवा थंय पाटी येवंक आपयता देव आमची पाकां लेखिना बगर आमचें परिवर्तन आशेता आनी आपल्या बोक्सण्यान तो उदार जावन आसा आनी ह्या स्मिसांवा खातीर ताणें आपल्या पुताक ह्या संवसारी धाडलें म्हणलें सत तांकां उगडापे करता तर देव आपली दिल्ली बासवणी कशी पुर्ती करता म्हणलें सत आयच्या पयल्या वाचपांत परगट जावचें आतां आमी ची दिवन आयकुया दुसऱ्या वाचपाक प्रस्तावन पवित्र स्नान घेतली हर एकलो देवाच्या दायजाची वारिस्तारा जाता आनी हे स देवान आपल्या पुताव जेजू मुखांतर केल्ले आपल्या संपूर्ण उगडापणा वरवीं हे आमचे थंय घडता अशें आमकां पवित्र आत्मो देवाच्या आत्म्या थंय एक करता आनी आमी देवाची भुरगीं आनी दायजाची वारिस्तारां कशीं जाता म्हणलें सांपावल ह्या वाचपांत आमकां उगडापे करता तर ते आतां आमी ची दिवनाक आयकुया शुभार्थमानाक प्रस्तावन जेसू आपणासरशी आयिल्ल्या साद्या अशिकपी लोकांक वापारी मुखांतर देवाच्या राजा विशयान शिकयता देखून जेजू लोकांची चालती जिवितां सदां घडिता वापान तांकां समाज सारकें शिकयतालो तर आज कसली वापार वापान लोकांक शिकयता म्हणलें आयच्या वांजेलान ची दिवन आयकुया भावार्थ्यांची प्रार्थना पयले पवी सभे पासत सर्गींच्या बापा पवी सभेच्या फुडाऱ्यांक दैवीक जणवायेन प्रेरीत कर दैवीक उतरांतय तांचे काळीज आकर्षीत कर अशे आपल्या देखी बरीत जिणे वरवीं क्रिस्ती भावार्थ्यांक तुज्या उतराचो मोग तांच्या काळजांनी वाडोवंक तांकां तुज्या कृपेन भर म्हूण मागता हांव दुसरें देशा पासत मोगाळा बापा आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी परजेच्या मोगान भरून निस्वार्थी मनोभावान परजेच्या बऱ्यापणा पासत विविध कार्यक्रमां मांडून हाडूंक अशें देशान शांती समाधान मोगमयपा स्थापन करूंक ताणी वावरिशें तांचे थंय बरें मन आनी उदार काळीज रस म्हूण मागता हांव पिडेस्तां पासत तिसरें दयाळा बापा आमच्या घरांत वाड्यांत आनी भोंवतणी अशा पिडेस्त प्रायेस्त आनी निर्गतिकांची आमी बेपरवा करिनासतना तांची सेवा मोगान करूंक आनी तांच्या एकसूरपणांत सांगात दिवंक आमकां तुज्या कुरपेन भर म्हूण मागता हांव चवथें पावसा पासून विस्वासी बापा फावो तो पावस नासतना आमचे रईत आनी लोक सबार कश्टांक वळख जाल्यात आमचेर दया दाखय आमच्या शेताक जाय तितलो पावस लाभय अशें ओंप्यांक बी आनी तानिल्ल्यांक उदक फावो करून मनशा जिवाचें पालन पोशण कर म्हूण मागता हांव पांचवें फिरगज कुटुंबा पासून कनवळ्या बापा ह्या वेरी भोंवतणी जमले आमा सर्वांनी तुज्या उतराचें म्हत्व आमच्या जिणेंत समजून तुजें उतर आमच्या मेटांक दिवो म्हळें जाणा जावं जिवी दैवीक उतराचेर केंद्रीकृत जावन जियोंक आमकां तुज्या कृपेन भर म्हूण मागता हांव